रिक्वेस्ट आमचे ॲडजस्टमेंट मोशन आम्ही मूव केल्लें आहे. एक ज्वलंत प्रश्न जो लोकांक गोंयच्या लोकांक जो त्रास जाता आमी CLPचे डिसिजन घेवन सुद्दां सीएमा पयलीं कळीत केल्लें की आमकां हावजाक सगळ्यांनी कामकाज बंद करून हो विशय घेवपाक तुमी मजबूर करनाकात. हो सर्क्युलर जो तुमी ऑफिसरांनी आमदाराच्या ऑफिसाक वचपाक जायना हो सर्क्युलर तुमी एक काडलो तो विड्रॉ करा. कित्याक आमकां हावजाक कामकाज कसलेंच कामकाज रद्द करपाचें नासता किंवा आनी बाकीचे कामकाज आसा क्वेश्चन आवर आमकां एलाव करपाक जाय. आमचेच क्वेश्चन इम्पॉर्टंट क्वेश्चन आसले हे सगळे तुमी करपाक आमकां मजबूर करनाकात. फाल्यां सकाळीं तुमी म्हणटाले रुलींग सरकार म्हणटालो की विरोधी पक्षाच्या आमदारान खाली व्हडली शोबाजी केलो शो केलो उबी रावले आवाज केलो पूण आमकां तशें करपाक नाका कित्याक आमचे आनीक प्रश्न आसले आयज जेन्युइन प्रश्न आज खूबशे आसले आमच्या क्वेश्चन आवराक. पूण तरी देखून हे सगळ्यांतल्यान इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आमचे ऑफिसरांक जर घरा म्हणजे ऑफिसांनी जर हाडपाक आपोवपाक मेळना जाल्यार लोकांचे प्रश्न सुटू जातले कशे. आयज प्रत्येक आमदारांच्या विकांतल्यान खंय तरी एक दरबार भरता आनी ताका लागून ग्रामीण भागाचे लोक म्हणटा अशें आपले काम धंदो सोडून म्हणटा अशें आमदाराच्या कार्यालयांत येतात. कित्या खातीर तर ऑफिसर आमने सामने आसतले आनी बारीक मोठी कामां आसतात ती आमी खंय सॉल्व करतले. ते जर ऑफिसरांक जर ऑफिसाक आपोवपाक मेळना जे ऑफिस जे आसात ते सगळे अलावन्सीस जे आसा गव्हर्मेंटच दिता. जे 1 लाख दितात फक्त 10,000 सॅलरी आनी बाकी सगळे अलावन्सीस आसा 90,000 आनी त्या ऑफिसांक जर आमकां ऑफिसरांक जर आपोवपाक शकना लोकांचो प्रश्न जर सुटीव करूं शकनात जाल्यार आमदाराचें काम कितें. म्हणजे की हो सर्क्युलर हेजे पयलीं केन्नाच खंयच्या सरकारान काडलो ना आनी ह्या सरकारान काडलो. तेन्ना आमी विनंती केल्ली पयलीं कित्याक असेंब्लीक आमकां आवाज करपाक नाका आसलो पूण आमी CLPचे डिसिजन घेवन तांकां कळीत केल्लें हो सर्क्युलर तुमी विड्रॉ करा. पूण तरी देखून केलो ना. आयज सुद्दां हावजाक एक हट्ट धरल्या पयलीं जालो सीएमान स्पिकरांनी बी म्हाका दिसता सीएमान ताका हें दिल्लें नासतलें की हट्ट धरल्या पयलीं केलो की आमकां एलाव करपाक जाय आशिल्लें. लास्ट फक्त 12:30 पर्यंत 12:30 2 मिनटां आसतना म्हणलें की 12:30 तुमचो आमी हें घेतात तुमकां एलाव करता उलोवपाक आनी स्पीकर अवघे 12:30 म्हणटा की एडमिट करता म्हणून सांगूना ताणें उलोवपाक दिता म्हणलें. ही हॅज नॉट सेड ही विल एडमिट द मोशन. पूण लास्ट आमकां अजून पर्यंत दिलें ना. हो एक खंय तरी अन्याय आसा गोंयच्या लोकांचेर. आज ऑफिसरांक कितें आपयतात तो लोकांचे प्रश्न आसले सुटीव करपाक आनी हे जर आमदाराक फ्रिडम ना जाल्यार हो मतभेद करनासतना भेदभाव करनासतना सर्वांगीण विकास करणारो सरकार म्हणटा जाल्यार हे असलो केन्नाच सर्क्युलर काडलो ना. तो हो सर्क्युलर आतां कित्याक काडची पाळी येयली कित्याक काँग्रेसीचे आमदार चड आसा म्हणून. कोणाय तरी एग्जाम्पल दिवप जाता की घरांनी आपोवन हाडप जाता त्रास जाता आनी कितें करता हात उबारतात आनी कितें करतात जाल्यार हे लोक जर तेंचे बरोबर आसले तेन्ना असलो सर्क्युलर काडप केन्नाच जालें ना. पूण जेन्ना ते हावजाक सुद्दां लोक नात तेन्ना सर्क्युलर काडप जाता. पण फक्त काँग्रेसचे आमदार चड आसात तांकां त्रास जावचो म्हणून काडप जाता कितें. ऑन अ सर्क्युलर पन्नास वर्सां इन द हिस्ट्री ऑफ लायक मिस्टर प्रताप सिंग राणे साहेब आपल्याक हिस्ट्री म्हणटा इतिहासांत असलो हें सर्क्युलर जावना. इतली हुकुमशाही गव्हर्मेंटाची आज एक हुकुमशाही आयकॉन आज ती बोट येयलो हा मिरामार ते बोटीचे मागीर उलया. बट आतां हो इशू पळय हा तो आमकां काँग्रेसी आमदारांक ऑपोजिशन आमदारांक रुलींग आमदार आहाय तेंगे इंजिनियर वयतात आमगे इंजिनियर येनात. आमकां इंजिनियर लेटर धाडटात तो म्हणटा यू हॅव टू टेल द मिनिस्टर यू हॅव टू टेल दीस फेलो एंड दॅट फेलो. हें कितें इतली हुकुमशाहीचेर आमी आज निश्चित मारला आनी निश्चित मारता आसतना ते सांगताय वी आर बँकक्रप्ट ऑफ आयडियज. हांवें सांगिल्लें तांकां वी आर नॉट बँकक्रप्ट नॉर वी आर बँकक्रप्ट ऑफ आयडियज. आय हॅव टोल्ड देम चीफ मिनिस्टर म्हणलो इतले इम्पॉर्टंट इशू आहा बिफोरचो तुमी हावजार टायम पिड्यार कोत्ताय. हांवें म्हणलें बाबा हो हावज बिफोर इशू तुमगेलो तुमी केला आमगे गव्हर्मेंटान केलो ना आमगे लोकांनी केलो ना हो काँग्रेसीन केलो ना हो तुमी केला. So you have to address it and all issue bade ha you solve it. I went one step extra. I told the chief minister baba be generous enough forget your ego let us settle the issue. Say that you are going to remove the circular and if you want any changes loka tras jata engineer garako apoin jतो loka tras jata zalyar we will put a gap or whatever timing whatever we want. All these issues we have come with great humility. I have requested the chief minister with great humility and even I said even if we have hurt anybody in the bargain I said I'm sorry there are no issues but we want a solution on this. Representatives of the public as members of legislative assembly असलो सर्क्युलर मुगे जिवितांत तरी हांवें गोंय न्हू देशान न्हू बट I have never heard in a democratic world. Because this circular is given by one under secretary against the elected representatives of the people of Goa, and we are elected as per the mandate of the constitution.
We are elected as per People's Representation Act. In fact, this circular is going as contempt of the House because it is taking away the very rights. Now, who are we? We are not here because we want to come here. We are here elected by the people. What is the responsibility of MLA? To take their salaries, to take the perks, to take all the benefits. The responsibility of the MLA is to serve the people, number one. The responsibility of MLA is to attend to the people's problems, day-to-day problems. Now, what does the circular say? The circular say that any government servant cannot go to the house of a MLA. Fine. Nor office. Any government servant cannot go to the office of the MLA. That's not all. Any government cannot have a site visit. Now, if there is a breakdown of a pipe, if there is an electric breakdown, if there is an accident, no elected representative can go there and we cannot call anybody. House damage. Is it possible? This is a tyranny of the executive against the elected representative of the people. I have never seen such a circular which takes away the rights which are given by the Constitution. So what are you asking us? You are asking us what you will do next. In fact, there is no meaning left to the existence of an elected representative. This is a democracy. This is not a dictatorship. फिजिकली बारीक बारीक कामां करपाक तालुका लेवलाच्या ऑफिसरांक जर आपोवपाक जर आमदार शकना, आमदाराचें एक्झिस्टन्स उरपाना. लोक म्हणटाले आमदारा मरे कित्याक वचपा जाय. सादी गजाल म्हणजे आतां रातचो 11 वरांती ब्रेकडावन जालो. आतां 11 वरांती म्हाका पावर मिनिस्टर आसतना 12 वरांती फोन येताले आनी आय यूज टू अटेंड टू द कॉल्स ऑफ द पीपल. आज तीच परिस्थिती आहा. म्हाका आजूय लायट गेली जाल्यार 12 वरांती फोन मारता. ते म्हणटा तूं पावर मिनिस्टर नासूं रे, पूण आमकां गॅरंटी आहा तूं कितें करतलो म्हणून. हांव कितें करपाक शकता कित्याक म्हज्या लायनमॅना कडेन बरें रिलेशन. हांव लायनमॅनाक रातचो उठयता, ताका सांगता अरे बाबा अमकें जालां, मातशें वचून पळय, ट्रान्सफॉर्मर ट्रीप जाला, कितें जाला. ह्यो गजाली लोकांची अपेक्षा आसा की आमदारांनी ह्यो गजाली सॉल्व करच्यो. आतां ताणें सांगलें त्या भशेन एक समज फ्लडींग जालें ऑन द स्पॉट, तुका चुकून ऑफिसरांक घेवन सायटीर वचचें पडटा. लोकांचो फोन येता अरे उदक भितर सरलां. मडगांव सिनियर हाता कडेन 2 वर्सां पयलीं फ्लडींग जालें. आमकां लोकांक रातचे शिफ्ट करचें पडलें स्टेडियमाचेर. अश्यो खूब गजाली आसा, प्रॅक्टिकल गजाली. आनी प्रत्येक गजालीक जर तूं म्हणपाक हेड ऑफ द डिपार्टमेंटाचें अप्रुवल घेवपाक जाय, हेड ऑफ द डिपार्टमेंटाक पळोवपाक जाय, आनी कितें करपाक जाय, जाल्यार आय डोंट नो हाव द MLAs वील फंक्शन. दीस इज द बेजीक. म्हणून हांवें रिक्वेस्ट केल्ली हावसा भितर आतां चीफ मिनिस्टराक सांगिल्लें की बाबा जस्ट आमचो डिमांड कितें आसा सगळ्या आमदारांचो की ते सर्कुलर विथड्रॉ करचें म्हणून. इतलोच डिमांड आसा. ताका आतां उलयला हांवें. पूण हेच तरेच्यो आमकां हाडून दिलें. आनी आफ्टर म्हाजे इवन पार्लमेंटाक केन्ना अशें जालें ना. आमी केन्नाच आयकुना की खंयचेच MPक तुका हें करपाक ऑफिसर आपोवपाक किंवा आतां आमदारांक हे इतल्या वर्सां केन्नाच आपोवना. जाल्यार आतां तुमी हे कित्याक लागून तुमी ऑफिसरां बंद करता. हे कितें आसा, हे एकट्याचे कोणाचे पयशे न्हय. रुलिंगाचे मिनिस्टर तुमी सांगता तुमी घरा कडेन तुमच्यांनी घेवपाक जाता. रुलिंगाक तुमचे मिनिस्टर आहा तांकां घेवपाक जाता आनी आमदारांनी कितें करप. तर हेका लागून आमी निशेध आनी आमी हे आमचे कंटिन्यू जातले, चालू आसतले.